येवकार गोंयकारांनी हांव रंजीत पार्सेकर शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो तुमी जाणा आसतले हो जो जॉब स्कॅम जाता पळय तो आयज BJP ही जी आसा पळय ही जॉब चोर म्हणून चड पॉप्युलर जाल्ली आसा हे 2-4 दिसांक, आनी हेच्या पयलीं जाल्लेच आसा. आनी तेजेर आवाज उठोवपी म्हणटकूच एकूच पार्टी आहा ती रेवल्युशनरी गोवन पार्टी, आनी तेंचे कोणूच आवाज काडिना. बाकी सगळे ते तुमी जाणा आसतले सगळे भाव भयणां कशी आसात. सो सांगचें म्हटल्यार आमच्या युथांक तशें आमचे आख्खे गोंयभर लोकांक आमी तुमकां सांगूंक सोदता की हे जे जॉब्स जे आयज प्रायवेट सेक्टर जे सगळे येयलेले आसा, जे इंडस्ट्री म्हणून नाका फॅक्टरी वॉट एवर सगळे कितें व्हडले व्हडले हे आहा पळय ते हितून आमच्या भुरग्यांक जे गोंयचे नीज गोंयकार जे आमचे भुरगे आसात तांकां जॉब गावंक जाय आसले पळय हे आयज सगळे भायल्यांक गेल्लेले आसा. आनी आमचे जर 80-90% 80% जावं 80-85% 90 म्हटल्यार जाता मॅक्झिमम सगळे जे फॅक्टरी इंडस्ट्री वॉट एवर कितें आहा पळय इतके प्रायवेट सेक्टरान जे आसा पळय हे सगळे हे भायले भरलेले आसा जे आमकां गावूंक जाय आसले पळय ते. आनी आमी आमच्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता की तुमी आयज ह्या जे BJP जावं काँग्रेस जावं हे जे भायले जे नॅशनल पार्टी जे गोंयांत येयल्या हेच करपाक गेलेले आसा. हे तुमकां खंय तरी स्लो करून ऑलरेडी डॅमेज केलेलेच आसा. आनी हेच्या फुडें तरी म्हाका दिसता 100% भायलेच भरतले आनी आमच्या गोंयच्या भुरगे लास्ट शिकोन म्हणटा पळय तशें खंयच तेंचें कांय जावपाचें ना. हे लास्ट फाल्यां आयज तुमकां सगळे युथाक आमचे सांगूंक सोदता की तुमी आयज जे BJP जावं काँग्रेस जावं बाकीचे जे तुमी पार्टी हांगा भोंवतात पळय जे तुमकां आमी पट्टे बीट घालून भोंवता म्हटल्यार तुमकां तिडकी येता आसतल्यो, पण हे फॅक्ट हे तुमी सजमोन घेवपाची गरज आसा. कित्याक आयज पळय आयज हे गोंयांतले फॅक्टरीं खातीर भायर ते मिटिंग्स घेतात की जॉब आहा आनी 20,000 25,000 सॅलरी वॉट एवर कितें तेंच्यांनी दवरला पळय तें भायर मिटींग जातात ज्यो गोंयांत जावंक जाल्यो आनी तुमकां मेळोंक जाय आसले हे जॉब्स हे भायरले भुरग्यांक हाडून व्हरतात जाल्यार तुमी तेंच्या वांगडा कित्याक भोंवतात म्हजो तुमकां विचारूंक सोदता ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान. कित्याक जर हे अशें करूंक शकता जाल्यार तुमी तेंच्या वांगडा कित्याक भोंवतात? तुमकां फायदो आसा काय तुमकां ते फक्त इलेक्शनाक वोटिंगाक हे तुमकां भोंवडूंक यूज करतले गाडयांनी घेवन 100-500 गाडयो 1000 गाडयो पेट्रोल तुमकां घालून दितले 500 रुपया दितले जेवणा खाणाक दितले 500 टँक फूल करतले आनी तुमी त्या पुरतात आसात. आनी जॉब जे आहा हे भायल्यांक दिवपाचे आनी तुमी ते पेट्रोलाक घालून इलेक्शनाकूच भोंवपाचे. तुमकां हेच गजालीन तुमकां तेंच्यानी यूज करपाचे म्हणून तुमी BJP आनी काँग्रेसीक सपोर्ट करतात जावं बाकीचे ज्यो नॅशनल पार्टी ज्यो भायल्यो पार्टी तांकां तुमी हेच गजालींक सपोर्ट करतात. तुमकां हेच जाय हे तुमी चिंतपाची गरज आसा. सेकंड आनी आयज आमचे जे पार्टी प्रेजिडेंट मनोज परबान जी आयज हो जो कालच्यान इश्यू हायलायट केलो की हो जॉब स्कॅमाचो जॉब चोर हेजो जाल्यार खंय तरी आयज जे गव्हर्मेंटान करूंक जाय आसलें हें काम ते आयज आमची पार्टी जे भायर आसून जावं आमी खितरूच ना लोकांक आख्खे गोंयभर लोकांक खबर आहा पण आमच्या एका आवाजान एका आमच्या पार्टीच्या लिडराच्या आवाजान हे सगळे आयज बंद जाल्लेले आसा. आनी हांव देवा कडेन मागता की लोकांच्या तकलेन बरी बुद्द घालपाची आनी लोकांनी हे चिंतूंक जाय की कोण कोणा खातीर आसात. आनी हेज्या फुडें आमी ह्या भायल्यो ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो इंडस्ट्री कंपनी जावं आनी कितें आहा तुमकां आमी हे शिटकावणी दिता की तुमी RG कडेन फकाणां करूं नाका. RGP जेन्ना उठतले पळय तेन्ना तुमचें कशें तुमचें आमी निसांटन करतले पळय न्हू तें तुमी लक्षांत घेयात. आनी हे जे तुमी ज्यो तुमी इंडस्ट्री ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो घातल्या पळय तुमी आमच्या गोंयांत घातल्यात. तुमी खंय कर्नाटका आनी खंय तुमी आहा ते तुमी पळोवन घ्या पण आमच्या गोंयांत कंपनी आहा म्हणटकूच आमच्या भुरग्यांक जॉब प्रेफरन्स मेळोंक जाय ना की हे भायले तुमी तुमच्या कोणाक हाडटले आनी भरतले आनी आमचे गोंयांतले जागो उदक लायट सगळे तुमी आमचे यूज करतले आनी जॉब आमच्या भुरग्यांक भिकेक बसतले घरान आमी भिकेक बसपाचे आनी तुमी भायल्यांक हाडून तुमी तेंची पोटां भरतले. सो हांव लोकां कडेन मागता की तुमी सावध रावपाचे आनी देव बरें करूं.